एल्डन बाब, आयचे जी संख्या पळयली आमी लोकांची, इज एनी इंडिकेशन दॅट पीपल आर नाव अट्रॅक्टेड टू काँग्रेस अँड बिलीव इन काँग्रेस? गुलशोदार बाब नमस्कार. आनीक म्हाका दिसता ही संख्या चोय जाल्यार बीजेपीन म्हाका तेंची हाटली पडली उगडपाक गरज आहा. कित्याक बीजेपी भिल्ली लोक येतलो म्हूण ताका लागून 2 वा 3 कोण परमिशन आमी डिनाय केली. तरी पसून वी एक्सपेक्टेड आमगे बीएलए ते म्हाका दिसता आमगे टोटल ऑलमोस्ट 4000 लोक बीएलए आनी कोर कमिटी आनी आमगेले कमिटी सगळे. बट आज संख्येन जो लोक येयला आपणा मोगान गोंयचे पासत, इट इज नॉट कोणे पयशान न्हू कोणे सांगून हाडलो लोक न्हू, हो लोक पार्टीचो काँग्रेस पार्टी आनी गोंयच्या मोगान येयला. म्हाका दिसता हेजेर बीजेपीन अंदाज काडपाक जायो की तेंगेले दीस भले. आनी आय एम शुअर 27 बाबा युरीन सांगता 27 काँग्रेस येतली आनी डेफिनेटली काँग्रेस विल फॉर्म द गव्हर्नमेंट. इतली संख्ये पळोवन काँग्रेसाक कशें भोगता तुमकां? आनी आयज जी लोक येयल्या तुमकां दिसता एक बदल जातली फुडें? निश्चितपणे आज गोंयकारांक बदल जाय. गोंयकार ह्या पक्षाचेर आनी सरकाराचेर विटल्यात. भ्रश्टाचार वाडला, लोकांक नोकऱ्यो नात, म्हारगाय वाडल्या, खून वाडल्या, रेप वाडल्यात आनी गोंयचें नांव सगळ्या देशांत जगांत आज पिड्ड्यार जाता. ह्या खातीर ह्या सरकारा आड जी तिळक आसा ती त्या तिळकेन आज येद्या व्हड संख्येन आज लोक हांगा एकठांय जाले. आनी तांणी आमी जो कार्यक्रम आंखला, जी कार्यावळ आमी घेवन फुडें वचपाक सोदता गोंय राखण यात्रेच्या माध्यमांतल्यान, त्या यात्रेक जो आमकां जो एक रिस्पॉन्स मेळटलो ताजी आयची एक झलक आसा. ही यात्रा यशस्वी जातली. आमी शहरांनी गांवांनी वाड्यांनी वतले आनीक आमचो जो विचार आसा तो विचार आमी लोकां मेरेन पावयतले आनी येता ते वेंचणुकेक सगळ्यांक बरोबर घेवन आमी वेंचणुकेंत वतले. कारण हें जें सरकार आसा ह्या सरकाराक 33% मतां पडल्यात आनी ते जिखल्यात. 67% लोक तांच्या विरुद्ध आसा. आज आमचो प्रयत्न आसतलो 66% जे लोक आसात तांकां सगळ्यांक एकठांय घेवन आमी ह्या बीजेपी आड झगडटले आनी जैतिवंत जातले आनी गोंयकारांक ज्या तरेचें सरकार जाय तें सरकार दिवपाचो आमी प्रयत्न